बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 20 आणि 4 तारीख. पस्का काळाचो 6 हप्तो दीस बुधवार. आज आम्ही राष्ट्रीय पंचायत राज दीस आचरण करता. तशेंच सिमरिंजनेसो सा फिदेलिस एक याजक आणि रक्त साक्षी हासो उडास आम्ही काढता. तर आईच्या नियाळाक आईचे पहिले वाचप आम्ही घेऊया. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप ते अध्याय 12 वळी 20 आणि 4 तावनो अध्याय 13 वळी 5 पर्यंत. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. देवाचे उतर वाढत आणि विस्तारत गेले. आपले काम संपतस बारनाबास आणि साऊल जेरुसलेमात पाठी आयले. येत असताना मार्क म्हूण अनेक नाव असलेल्या जुवांक ते सांगता घेऊन आयले. अंत्ययुगाचे पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आणि शिक्षक असले ते हे: बारनाबास, निजेर म्हणजे काळो म्हणतात तो सिमाव, सिरेनगार लुसियो, हेरोदू उपरायसोवे ल्हानवड जाल्लो, मानाहेन आणि साऊल. एक पोटी उपास दन ते सोमेचे आराधन करीत असता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगले: बारनाबासाक आणि पाऊलूक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामापासून विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आणि मागणे करून जाल्ल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आणि तांकां धाडले. ह्या परी पवित्र आत्म्यान पाठयल्ल्या बारनाबास आणि साऊल सेलेउसिया गेले आणि थंय तावन एक तारून दन तांणी सिप्र द्वीपाची वाट धरली. सालामीस शहरात पावताच तांणी तांच्या जुदेवांच्या शिनागोगांनी देवाचे उतर परगट केले. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भोवनी बडिनो, जे वाचप आता आम्ही ऐकले सांपाऊलूच्या मिशनरी पयणाची सुरुवात आमकां दाखोवन दिता. आणि मुखल्या 15 अध्यायांनी, धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतल्या मुखल्या 15 अध्यायांनी या सांपाऊल विशयंत आम्ही ऐकतल्या. प्रत्येक जावन एशिया मायनर आणि युरोपाच्या दक्षिण भागांत ताणे हातीन घेतिल्ल्या सर्व मिसांव पयणा विशयंत, स्थापलेल्या इगर्स मते विशयंत आम्ही ऐकतल्या. मुखल्या दिसांनी वाचप वाचताना तुम्ही हो विषयी परत्यान मोती काडचो. आता आयचो नियाळ आम्ही ऐकल्ल्या वाचपांतल्या एका वळीचेर हांव करूंक आशेता. खंयची ती वळ? एक पोवटी उपास धरून ते सोम्याचे आराधन करीत असता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगले. काले म्हूण सांगलें? बारनाबासाक आणि पाऊलूक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामापासून विंगड करा. हांवें येदोळूच सांगलें. आणि मुखल्या 15 अध्यायांनी सांपाऊलूच्या मिशनरी पयणा विशयंत आम्ही वाचतले म्हणून. आणि आता तांकां पवित्र आत्मो सांगता, बारनाबासाक आणि पाऊलूक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामापासून विंगड करा. तर
पवित्र आत्म्यान तांकां करूंक आपयलेलें काम खंयचें म्हणून तुमकां स्पश्ट जालें. आता म्हजो विशय वा म्हजो नियाळ पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें म्हणच्या त्या 4 शब्दांचेर आसा. आता आयच्या वाचपाच्या सुरवेक अशें सांगलां पळया, आपलें काम सोंपतच बार्नबास आनी सावलो म्हळ्यार पावलो जेरुसलेमांतावन फाटीं आयले. ऐकलें की तुमी? आपलें काम सोंपतच बार्नबास आनी सावल जेरुसलेमांतावन फाटीं आयले. कसलें काम सोंपतच ते फाटीं आयले? त्या काळार सगळे न्हिदल्यान प्रत्येक जावन जेरुसलेमांत एक दुकोळ पडुल्लो. दुकोळ म्हळ्यार कितें म्हूण तुमकां कळीत आसा. आतांच्या परिस्थितींत आमी सांगचें जाल्यार लॉकडावन. आदल्या लॉकडावना वेळार लोकांनी एका रितीचो कृतक दुकोळ अनुभव केल्लो. सो जेरुसलेमांत त्या काळार एक दुकोळ पडुल्लो. खाण ना, काम ना, उदक ना, जिवीत कश्टांचें जाता. आता ह्या संदर्भार अंत्योकान आसलेल्या क्रिस्तवांनी ह्या जेरुसलेमांतल्या लोकांचेर बिरमोद दाखयली. आमी कश्टांत आसच्या लोकांतय कशें दयाळाय दाखयची म्हणून हांगा तावन शिकचे. सो जेरुसलेमांत दुकोळ पडुल्ल्या वेळार अंत्योकांत आसच्या क्रिस्तवांनी तांकां कुमक केली. तांणी पयशे जमो केले आनी बार्नबास आनी पाऊलुस सांगता ते जेरुसलेमाक धाडले. तुमकां हाचे विशयंत सडीत विवर जायचे जाल्यार धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक अध्याय 11 वळी 20 आनी 27-30 पर्यंत वाचा. सो तांचे एक रिलीफ मिशन म्हणून आदल्या लॉकडावना वेळार जायतो लोक प्रत्येक जावन कामाक आपणसो मायेन गांव सोडून आनी एका गांवाक आयिल्लो लोक फाटीं गांवाक वचूंक सोदतलो आनी त्या संदर्भार तांकां एका गांवांतावन आनी एका गांवाक धाडचे खातीर रेल्वेनी तांकां धाडचे प्रयत्न केल्ले आनी त्या ट्रेनाक नांव दिल्लें आसा श्रमिक एक्सप्रेस म्हणून. पण तें तांचें एक काम आसलें, एका गांवांतावन आनी एका गांवाक ह्या लोकांक पावोवचें. सो त्या एका मिसावाक श्रमिक एक्सप्रेस म्हूण नांव. एका गांवांतावन आनी एका गांवाक ऑक्सिजन धाडून दिवच्या कामाक ऑक्सिजन एक्सप्रेस म्हूण नांव. तशेंच हांगा बार्नबास आनी पाऊलो एक रिलीफ मिशन कंप्लीट करून आयले. म्हळ्यार अंत्योकांत लोकांनी जमो केल्ले पयशे आनी इतर वस्तू जेरुसलेमांत दुकोळा वरवीं कश्टतल्या लोकांक तांणी पावयले आनी तें काम सोंपतच ते आतां जेरुसलेमांतावन फाटीं अंत्योकाक आयले. येवन कोणा वट्टूक ते सांगता मेळ्ळे? अंत्योकाच्या पवित्र सभेंत थोडे प्रवादी आसले, थोडे शिक्षक आसले. तांची नांवां कितें म्हणून आमी वाचपांत आयकले. एक काम जालें. नेक्स्ट कितें? नेक्स्ट काम कितें म्हणून हांगासर सान लूक म्हणटा. सान लूक कोण? धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकाचो बरयणार. ताणें एक वांजेली बरयला. धर्मदूतांची कृत्यां ताणेंच बरयलेलो.
तो म्हणटा हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामापासून विंगड करा म्हणून ह्या प्रवाद्यांक आनी शिक्षकांक पवित्र आत्म्यान सांगलें म्हणून. आता पवित्र आत्म्यान सांगताना हो लूक खंय आसलो. पवित्र आत्म्यान थंयसर आसल्या लोकांक कशें सांगलें वा पवित्र आत्म्यान सांगलेलें त्या लोकांक कशें कळलें. पवित्र आत्म्यान सगळ्यांक आयकोवच्या रितीन उलोवन आसूंकी पुरो. जेन्ना जेजू पवित्र स्नान घेता तेन्ना सर्गार्तावन एक ताळो आयकता. हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका म्हूण. तो ताळो आयकलो. कशें हांव आतां उलयल्लें तुमकां आयकते आसा तशेंच पवित्र आत्मो सगळ्यांक आयकोवच्या रितीन उलयला जावंकी पुरो. ती एक रीत न्ही आमी व्हडल्यान सांगता. एकल्याक एक विशय सांगचे जाल्यार आमी व्हडल्यान सांगता. आता एक विशय आनी एकल्याक सांगचे जाल्यार तोंडान सांगची रीत मात्र न्ही. हेर जायत्यो वाटो आसात न्ही. आनी एकल्याक आपयचे जाल्यार आमी त्या व्यक्तीचे नांव उलो करून आपयत. वा तो आमकां व्यक्ती पळोवन आसा जाल्यार ताका आमी हातबास करून आपयत. सायन लँग्वेज करून आपयत. तशेंच हांगा पवित्रत्मो सगळ्यांक आयकोवच्या रितीन उलयला आसला जावंकी पुरो वा दुसऱ्या रितींनी ताणें हो संदेश थंयसर आसल्या शिक्षकांक आनी प्रवाद्यांक दिला आसूंकी पुरो. दाखल्याक पाऊलो आनी बार्नबास हांकां त्या वेळार सालतेर आसल्या परिस्थिती मुखांतर तो उलयला जावंकी पुरो. हाका इंग्लिशान सांगचें स्पीकिंग थ्रू द सर्कमस्टेन्सेस. म्हळ्यार कितें तेच येदोळ म्हणसर अंत्योकांत मुखेली जावन आसले जावंकी पुरो तरणाटे हुंड्रक्ताचे न्ही. आता थंयसर तांणी करीजे जाल्लें काम कर्ण जालां जावंक पुरो. त्या देखून आनी कांय तरी नवें काम करीजे म्हूण तांकां बोगलां जावंकी पुरो. पळया परिस्थिती मुखांतर पवित्रत्मो तांचे लागीं उलयला जावंक पुरो. सो सगळ्यांक आयकोवचे बरी मात्र पवित्रत्म्यान उलोवचें न्ही. अशें परिस्थिती मुखांतर वा सर्कमस्टेन्सा मुखांतर पवित्रत्मो आमचे लागीं उलोवंक शकता. सो येदोळू तांचें काम अंत्योकान संपलें. आता थंयच वगेत बसच्या बदलाक तांची सेवा तांणी दुसऱ्या जाग्याकी दिव्येत. हेर जाग्यांकी वचून तुमी जे कितें हांगा करनासल्यात थंयसर करयेत म्हणचे एक सूचन वा अनुभव वा प्रेरण ह्या साऊल आनी पाऊलूक जालां आसतलें. पवित्रत्म उलयलो म्हणटना त्या रितीनी आमी समजून घेवं येता. दुसऱ्यान या साऊल आनी पाऊल साऊल आनी पाऊल म्हळ्यार एकलोच. साऊल आनी बार्नबास आनीकी काय इल्लें करया म्हणची एक आशा आसली जावंक पुरो. आमचे लागीं थोडे पटी तशें भोगता न्ही. जे कितें आमचें आसलें काम कर्ण मुग्दरले उपरांत आनीकी कांय तरी एक्स्ट्रा करया म्हूण. पळया सा स्टेफन फाटल्या दिसांनी आमी ताचे विशयी नियाळ्ळा. ताका धर्मदूतांनी विंचलोलो एक दियोकोन जावन
दियेकोन म्हळ्यार कालें त्या काळार दियेकोन म्हळ्यार विधवींक तांकां वरवीं दिवच्याक तांकां विंचलेलें, तांकां खाण जेवण दिवचे खातीर. पूण हो कितें करतालो, हो सिनेगोगांनी वचून शिकोवन आसलो आनी आजापा करतालो. तर ताचें काम तो करनातलो म्हणून अर्थ की ना. जे कितें ताका दिल्लें काम कर्ण मुग्दल्ले उपरांत तो शिकयतालो, तो आजापा करतालो, तो गरजेवंतांक कुमोक करतालो. पळय तशेंच कोविडाच्या काळारय जायतो लोक असल्या एका आनीक कांय तरी करया, म्हजें काम जालें सो आनी कांय तरी गरजेवंतांक कुमोक करया म्हणच्या त्या एका उदार मनान भरल्यात आनी जायतो लोक सेवेक लागला. पळय ही एक आनी कांय इल्लें करया, आनी कांय इल्लें सर्तीक करया म्हणच्या एक आशा तांच्या काळजान घालचे मुखांतरी पवित्रत्मो तांचे लागीं उलयला जावंक पुरो. आनी एका रितीनी पवित्रत्मो या वडिला लागीं उलयला जावंक पुरो. ते मागणे आनी उपास करनासतना पवित्रत्म्यान तांकां सांगलें म्हणटाना या तरणाट्यांक आनी एका कांय तरी बऱ्या मिसावाक धाडिया म्हूण तांकां बोगला आसतलें. येदोळ म्हणसर आमी कितें म्हळें, कशें पवित्रत्मो ह्याच सांत पावलो आनी बार्नबास लागीं उलयलो म्हूण आमी समजून घेतलें, वा तांच्या काळजांत ताणें आशा घाली त्या मुखांतर तो उलयला म्हूण आमी सांगलें. आतां या वडिलांतय तो उलयला जावं की पुरो, म्हळ्यार वडिलांच्या काळजांत ताणें आशा घाल्या जावं की पुरो. पळया येदोळ म्हणसर बार्नबास आनी पावलो हांगसर आसले, ताणें जायतो वावर ह्या तुमच्या समुदायाक दिला. आतां तांकां आनी एक समुदायाक धाडा, थंय इल्लें बरें काम ते करून दित म्हणच्या एका संदेशा मुखांतर पवित्रत्मो तांचे लागीं उलयला जावंक पुरो. तळपटी आमकां याजकांक वा सिस्टरांक कितें करतात की म्हळ्यार आमचे वडील एका मिसावा खातीर धाडटात, एक मिसाव ते हातीन घेतात आनी त्या मिसावा खातीर धाडटात. आमकां कार्मेलितांनी सुमार 40 वर्सां पयलें आमी आफ्रिकाच्या टंजानियांत एक मिसाव सुरू केल्लें. ते वडिलांनी मिसाव हातीन घेतलें आनी त्या उपरांत याजकांक थंयसर धाडलें. आज जायतो मिसाव वावर थंयसर जाते आसा, मात न्हय आज तांचेच याजक तांचे मिसाव मुखारून व्हरूंक तांचे तसले थंयसर नवे याजक आमकां मेळ्ळ्यात आनी थोड्या वर्सांनी आमी फाटी येतल्या आनी एका मिसावाक पळयतल्या. पळया कशें वडिलांतय पवित्रत्म्यान ही एक आशा घाली, तशेंच हांगसरच्या ह्या प्रवादी आनी शिक्षकाच्या काळजांतय पवित्रत्म्यान एक आशा घालचे मुखांतर ह्या तरणाट्यांक दुसरे कडेन धाडा म्हणची एक आशा घालचे मुखांतरी पवित्रत्मो तांचे लागीं उलयला जावंक पुरो. आज पवित्रत्मो आमचे लागीं कशें उलयता. चिंत्या एका फिरगजेंत तूं आसाय, तूं एकलो गव्हर्मेंट ऑफिसर जावन आसलोय आनी आतां रिटायर्ड जालाय. आतां ह्या संदर्भार तुका फिरगज विगार आपयता आनी म्हणटा अरे अशें गव्हर्मेंटाची नवी प्लॅन्स आयल्यात, तें आमच्या फिरगजगारांक मेळचे बरी तुका कुमोक करयेत गे म्हूण. हांव बाळूकजीचे पुणशेत भिकर्णकट्टे आसतना थंयसर म्हाका एका अशींच गव्हर्मेंट ऑफिसराची वळख जाली आनी ताच्या आदारान आमी कितें केलें गे म्हळ्यार सिनियर सिटीजन आयडेंटिटी कार्ड केलें. तांणी जावन गव्हर्मेंट ऑफिसाक दावोवचें म्हणना, तांचे जावन सकट डिटेल आमी थंयसर कलेक्ट केलें आनी उपरांत तांची कार्डां आमी हाडलीं गव्हर्मेंटांत आनी उपरांत ती तांकां डिस्ट्रिब्यूट केली. पळया
हो रिटायर्ड जाल्लो गव्हर्नमेंट ऑफिसर कशें कुमकेक आयलो वा कशें ताचे तावन बरें काम जालें म्हूण. पण तशेंच आज फिरगजेंत वा समाजेंत वडिलां तुजी कुमोक विचारतात जावंक पुरो वा एका बऱ्या कामाक तुका आपयतात जावंक पुरो. हे कित्याक एक पवित्रत्म्याचें आपोवणें जाय नजो. तुजे थंय भुरग्यां संगी काम करूंक एक उर्बा आसा जावंक पुरो. थोडी सोनवार आयताराचे भुरग्यांच्या ऑर्फनेजींनी वचून काम करतात. थोडी डिफरंटली एबल्ड भुरगीं आसात तांचे सांगात वचून वेळ करतात. वा रिटायर्ड टिचरां लागशिल्ल्या एलिमेंटरी वा प्रायमरी इस्कॉलान शिकयतात वा गरजेवंताच्या भुरग्यांक घरा पोवन ट्युशनां दितात. हे एक बरें काम कित्याक पवित्रत्म्यान दिल्लें प्रेरण जाय नजो. वैमगाळ भोवन बडिनो पवित्रत्म थोडे पोटी आमी चिंतनातल्या रितीन आमचे लागीं उलयता. पवित्रत्म उलोवचें म्हळ्यार आमी सडावत चिंतचें व्हडल्यान उलोवचें. पूण हांवें तुमकां येदोळसो सांगलें कशें आमी चिंतनातल्या रितींनी पवित्रत्म आमचे लागीं उलोवंक शकता म्हूण. आनी खंडीत जावन तो आतांय उलयता. तो आतांय आमकां कशें पावलू आनी बार्नबासाक एका कामाक ताणें आपयलें गे तशें आमकांय तो आपयता. आमी तो ताळो आयकूंक तयार आसां गी. आयकल्ल्या ताळ्या प्रमाणे सोलोवंक तयार आसां गी. पवित्रत्म्या तुवें म्हजे लागीं उलयत आसतना तेय तुवेंच विंचल्ल्या रितींत आनी वाटेंत म्हजे लागीं उलयत आसतना हांवें आयकूंक आनी त्या प्रमाणे सोलोवंक म्हाका प्रेरण दी. आमेन. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. देवा स राष्ट्रां तुका वाकणू, स जनांगा तुजी स्तुती करूं. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाकणू, सर्व जनांगा तुजी स्तुती करूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परजळीक मुखामोळाची दिश्ट आमचेर फांको. ह्या वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी खुशी कळीस जावं. स राष्ट्रां तुजी सडमून वळखून घेवं. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाकणू, सर्व जनांगा तुजी स्तुती करूं. देवा स जनांगा तुका वाकणू, स राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाकणू, सर्व जनांगा तुजी स्तुती करूं. सर परजा तुका वाकणू सर्वेस्परा, परजा तुका वाकणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितुमी ताच्या पांयां पडूं. देवा सर्व राष्ट्रां तुका वाकणू, सर्व जनांगा तुजी स्तुती करूं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भणिनो, भारत देशांत सोलोनसच्या जेराल एलिसवा पसोत मोरयेची ससाय मागून आज मॅग्निफिकात म्हणलें एक कार्यक्रम आमी बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्नकट्टे मंगळूर हांगासर मांडून हाडला. सकाळींच्या 9 वरां तावन दनपाराच्या 12 वरां पर्यंत तेर्स सक्रामेंताचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान अदीक मनादीक क्लिफर्ड रॉड्रिगस सोलोन व्हरतले. तुमकां समेस्तांक ह्या भक्तीक कार्याक मोगाचो स्वागत.
आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो स्वामी मोगान उडास काटाव. प्रत्येक जावन फादर बोनिफेस पिंटो दिव्यदाम मूडबिल्ले, ब्रदर फिलिपो चार्ल्स कर्मिलेत, अनिटा सिक्वेरा बेंदूर मंगलूर टाउन, ऑस्टिन लोबो वालेंशिया मंगलूर टाउन, आयरल मेर्लिन ग्रेस रेगो कुलशेखर मंगलूर टाउन, वलेरियन पिंटो मुंबई टाउन, फिडेलिया असुंता कोलासो मंगलूर टाउन, पौलिन डिसूजा केळगूर टाउन, सल्वीटा लोपेस कुमटा टाउन, स्टीवन मिरांदा सागर शिवमोगा टाउन. जन्मदिवस आचरण करच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. सांगताच पीटर आणि क्वीनी नजरेत बाईंदोर टाउन, देवदेन मार्सेल आणि सेवरिन पेरेरा ओपिनंगडी टाउन. काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमका. तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जाऊन दे म्हणून आमचे मागणे. डेलिशा अँड्रिया डिसोजा बिजे मंगलोर टाउन. पयल्या कुमगार असो दीस संभ्रमतना सर्वेस पर देवाचे आशीर्वाद ताचेर आमी मागया. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.